म्हजें नांव लिया रॉड्रिगीस. हांव गांवांत राय दिवाडेचें. आयज 16 मे आनी फाल्यां 17 मे आमची बोमा मॅडम आनी DRDच्या आसऱ्याकाल रविंद्र भवनांत आमी हो पुरुमेंताचो बाजार हे स्टॉल घातल्यान. थंय ह्या स्टॉलान म्हजे लागीं वेगवेगळे तरेचीं लोणचीं, मूल, बालचाव, जॅम, पारा, तशेंच हातांनी केल्ले म्हजे कुरपोण्यो, सुपां, पांटले वेगवेगळे तरेचे, करोण अशे जायते आसा. आनी तशेंच म्हजे इश्टिणी कडेन सुनीता शिरोडकर, ताजे लागीं वेगवेगळी फुलाच्यो बियो आसात. लिलियम आसात, अमर लिली आसा, रशिगंधा आसा. आनी तशेंच ताजे लागीं ब्लॅक हळदी आसा. ही ब्लॅक हळदी आमकां वखदाक जायते तरेन उपयोगाक पडटा. तुमकां हें सामान जाय येवन तुमी हिंगा आनीक वेगवेगळे तरेचीं स्टॉलां आसात. तुमी फाल्यां आमचो निमणो दीस आसा. तुमी येवन आमकां आदार दितले म्हूण आमी आशेन रावतात. फाल्यां सकाळच्या 11 ती सांजची 8 पर्यंत आमचीं स्टॉलां चालू आसतलीं. साल टीव्हीक आमी चडांत चड आभारी आमचो हें फुडें व्हरपाक आदार केलो म्हणून. गुड इवनिंग. म्हजें नांव मार्टीन डिसोजा. हांव गांवांत नुवेंचो. हांवें हे पुरुमेंता फेस्ताचे हांवें हें हाडलां प्रॉन बालचाव, रेशाद मसाला, मँगो चटणी, वी हॅव मँगो पिकल, मोसरात जॅम, कोकोनट ऑयल, देन वी हॅव तेंडली पिकल, वी हॅव ब्रिंजॉल पिकल, वी हॅव बात, दोस एंड दोदोल एंड कोकम. हें एक्चुली हांव सगळे म्हज्या फॅमिली मेंबरां म्हाका सगळीं हेल्प करता. घरा कडेन बायल हेल्प करता, भुरगीं हेल्प करता खूब. आनी हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा ह्या ऑर्गनायजरांक. तेणी हें ऑर्गनायज करून आमकां हें सोयीक दिली हें आमचें प्रोड्यूस हाडूंक हिंगा हाचेर. आनी तो पर्यंत गव्हर्मेंटाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव रोशनी मोठी. आमी बेलीम कॉन्स्टिट्युशन आहा. म्हजें नांव ग्रुपाचें नांव सारथी सेल्फ हेल्प ग्रूप. तेन्ना आमचे हे आयज जे हांगासर पुरुमेंताचें फेस्त चलता ते DRD आनी गोंयची गिरेस्तकाय हांच्यांनी हें ऑर्गनायज केल्लेलें आसा. तांकांय आमी पयल्यान पयलीं सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. हे आमचे प्रॉडक्ट्स आसा, ओटमाची सोलां जावं कोकमाची, ही आमी घरान करतात सामकी. हितून कांय मिक्सिंग बी ना. तशेंच साबुदाण्याचें जावं खोबऱ्याचें तेल बी आसा तें आमी घरान काडटात हें करून. हळदीचो पावडरूय तसो ऑर्गेनीक असो सारको तो हें केल्लो आसा. घरांतलो कांय हितून हें ना. तेन्ना हांव लोकां कडेन मागता की हांगा लोकल जी आमी येवन हांगा हें करतात आपले पुरुमेंताचें हें लायता तेन्ना तुमी येवन हांगासर तांकां हें करचें की तेंची उमेद तेंची वाडची आमी हें करपा खातीर. इतलें करून आनी तुमचे कडेन मागता की आमचो आयचो आनी फाल्यांचो एक दीस आहा तेन्ना तुमी सगळ्यांनी येवन तेंची एक आशा एक वाडोवची कितें तरी हें करून. इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. Need IT spares, speakers, or telecom products in Goa? Come to Sri Gopal Krishna Electronics, your trusted partner for quality computer peripherals and business communication solutions. From reliable IT spares to powerful speakers and telecom gear, we have all your office or home setup needs. All types of CCTV camera and laptop parts available in wholesale. Sri Gopal Krishna Electronics shop number 30, opposite Ada showroom, Gogol, Margao, Goa. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.